ओ कॅमेरामॅन बाब बाय बायो या बोल असा बाय मुगेलो गाव गोलती नावेली विकता हाव केळी लावलेली ती किसली सवाय दिता गवाय विकिना डोसनानी पूण विकता किलानी ह्यो पपायो तुय बेलगावच्यो पूण स्वता आमच्या गावच्यो दोन्यो खऱ्यो पूण भलायके बऱ्यो एकदम कश्टाच्यो हो आपोलाचो धंदो म्हजो एकदम नेटान चलता म्हज्या झेटा कोर धांवून येवन आपोल म्हजे घेता हो वालोराचो धंदो म्हजो घेतल्या थोड्या पयशांचो किंमत ताची थोडी पूण सगळ्या गोजेची हो धंदो उदकाचे बगयेचो म्हारगायचो पेटला उजो 20 रुपयांनी 4 चिकू मोठ्यान दिवंक रे बाबा न्हयचो भायलो लोक येवन गोंयान धंदो करता साबार ते धंदो करूंक गुन्यांवकारी आमचे घरकार असलो धंदो करूंक फुडें सरात मागता उपकार कापोस्ता दाखोवया आमी म्हणून गोंयकार दाखोवया आमी गोंयकार म्हणून हुशार विवा बंदेरा थँक यू मानता सगळे पार्टिसिपंट्स आयगा 30 सेकंड मेळटले तुमकां You have to do your act within 30 seconds. Judges, that was Angel D'Souza. Our next participant in the junior category is the 8-year-old Rehan Neston. Rehan? Tu queen soila hai. Tu deshi hello mera? Edeshi. Roche polish kota toti shiuta asabai havet saman amoche waro hatani shiwat polish marun chokchokit kotta moche shiuta joldi kota begulok naka sabar munta atacha karat moche waro tutlar karu kosऱ्याक उडयता आनी ऑनलाइन नावार कोत्ता आदल्या काळात मोठ्या वaro tutlar शिवून शिवून वर्साच्या वर्सा घालताली म्हजी तुमकां एकूच विनंती मोचे वाणो तुटल्यार मोचेशी येयात आनी म्हजो धंदो वाडयात देव बरें करूं विवा मंगेरा विवा पियाये. Let's give him a round of applause, everybody. Make some noise. And we will Rehan. All right. We're now moving on to our next participant, J4, Alushka Fernandez. Let's give her a round of applause. Come on up, Alushka. Judges, please note this is participant J4. Let's go to Sotri again here, please. Good afternoon, judges, and all you present here. My name is Alushka Fernandez, and I am from साहेबा Maharashtra. ओ कॅमेरामॅन बाई हा तुमच्या मुखार एक लहानशी कविता दवरता. कवितेचे नाव सोहामरूप. काका तुझी गाडी उडोवन येना काम. दाता कितले वेगी, दोंगे बारीक लांब. धाती कितले व्हडले, पोटभर जेवण कशें. जेवण पाका फूल, बॅडमिंटनान जाता गोल. Thank you. Give her a round of applause. Well done, Alushka. Well done. Next participant is the 5th in the junior category. Our 5th participant, aged 8, Jonani DeMello. तुम्ही सायडी कोण आहे ते सोत्री कोण घेऊन नाही नो हातीनो मासे टाळी मारा तेंका कमोन मासे उमेद जन्नी म्हजे नाव दिवाळीचे गावचे हांव म्हणटा म्हाका फुल्लू फुल्लू जाल्या फुलकान हांव आन हाडला तुमकां जायो मोगऱ्यो वर्सान एकूच पावट जाता घुमघुमीत वास तेंचो रस्त्यार हांव घेवन भोंवता गे गो बाय गे रे बाबा म्हणान सगळीं छपयता आमच्या घरांत रोयलेलीं फुलां रोजां शेवतीं दोळे पेटपेटीन आबोलीं दोळे पेटपेटीनाचीं पानां खावप जाल्यार तायबटी रोखडीच पळय जाता फुगां मेळ्ळे जाल्यार आबोलीचें उदक सातव्या दिसा आंगार शिंपडावप
आम्ही निकाल जाता अशी आमची पूर्वजा म्हणता. मगान पडली जाल्यार ते गुलाब खूप गरजेचे. आय लव्ह यू म्हणपाक ते गुलाब जायच पडटा. जाणाय तुम्ही फुलां कितली उपेगाक पडटा ती? देव बरें करूं बिवा किवाली बिवा कोणेरा. Give it up for John Lee, everybody. Make some noise for her. Use your vocal cords. I know you can't put your hands together, but make some noise. All right, our next participant in the junior category, J6, Reyansh Narvekar. Come on up, Reyansh. Let's give Reyansh a round of applause, everybody. हय हय हांवूच करता ताचो. कसो म्हणल्यार पळय, गोंयकारांक तर शीत पडी जाय. हांव शेतान भात उगयता म्हणूनच तुमकां जेवपाक मेवता. भात उगोवपाक म्हाका उदक लागता म्हणून दर वर्सा हांव पावसाक आपयता. योरे योरे पावसा पयशे दिता तुमकां. योरे योरे पावसा पयशे दिता तुमकां. पूण आतां कितें पयतलो, पावसान तर सामारूच केला. अंदू वर्साची पिकाची तर नाशाडीच केला. पूण आतां मानाय कामेऱ्या मेवपाक कास्तीक जाला. ऋतुचक्रूय बदलत आसता. आमी शेतकार गरिबाचे गरीबूच उरतले. पूण आतां सरकारान आमची कितें मदत केल्यार कितेंवूय जावं शकता. कारण तुमकां खबर आसा, शेतकाराची उदरगत म्हणल्यार देशाची उदरगत. देव बरें करून विवा बोनेरा विवा दिवाळी. Give it up for Reyansh, everybody. Next up, our seventh participant in the junior category, Vihansh Gaude. Vihansh Bob. Vihansh Gaude. Asadu. Non è potere. पोरूस काय सांगना मरे, ह्या वडावयले लोक पाव पयमा खायला दिले. एकया काय बरे उडुडीत पाव पोयो कांगडा जाय ते आसा. तुमकां कितली उदे सांगा. नवो आयला काय म्हणटा. हय हय हांव बेकरीच्या बेकरेंत काम करता. म्हजें नांव विहांश. बरें तुमकां कितली उदे सांगा. काय लोक म्हणटा हांव म्हारग जाला म्हणटा. पूण आमी कितें करया. हांवूच न्हय सगळ्यांत म्हारग जाला. पूण आमी कितें उपाशी रावन पोटाक मारुया. पाव 1 रुपयान वाडलो जाल्यार तुमकां पाव म्हारग लागपाक लागले. व्हड घालप 500चो 2000चो नोट बरे भायर काडटात मरे. तेन्ना इतले पयशे वयता हेजी हिशोब कोण दवरता. सुट्टी लागू त्या मडक्याक मरसरे घायता. तेच पयशे मोडून पोटाक तर खाल्ले जाल्यार जिवाक तर लागतले. मजा आयका, मडक्याच्या नादाक लागू नाका. असलो बारीक जावं मोठो जावं धंदो करा. म्हाकाच पया हांव कितें आजपास न्हू. हांवूय खूब शिकिल्लो. पूण पोटाक लागून रोजना आसतना मदेराचो धंदो करता. बरें खूब जाली गजाली. उरलेले पाव पोयो कांगडे खोपयता. फाल्यां मेळचें. देव बरें करूं. विवा बोनेरा. सगळ्यांनी मोठ्याने ताली मारया Vihansh Gaude. Thank you, Vihansh. And up next, judges, please note, it is participant number J8, Anora Bas. Let's give her a round of applause. J8. Allora, 아니 그 저거에 아테 인스타가 Get away, Mr. Gentleman. I know that divorce is Instagram. Our divorce is centered over searching your Kanamaka. Our daily fresh Insta Wagta. Our place center Kalayata. आमची दिवाळी माणसांचे गावठी मिस्टी मिळता. आमका दिसते ना तुला सोड काय ना. ही फ्रेश आज पहिला दिवस Eat fresh. Be happy. Viva Banana. All right, give her a round of applause. 빨리 기다리고 내가 아테야 손감이 왔다 없어. 아티고 에이 왔다. Give it up for Anora, everybody. Thank you very much, participant number J8. We're moving on to participant J9. Which is our final? Is it our final participant? No. We've got the 9-year-old Ishani Naik.
यो शानी. हांव ईशानी. बरी आसा न्हू तुमी सगळी? तुमी म्हाका वळखली? अरे वळखतली. कित्याक तर सकाळी सकाळी फुडें उठतकच तुमी पयलू म्हाका पळयताली. पूण आतांचो लोक मातसो बदलला. सकाळी सकाळी लोकांक उठतकच पयलू मोबायल जाय आनी मागीर हांव. तुमी सगळीं आयताना एकठांय जाल्या म्हणून आयताना मुद्दामूच येयला. तशी तर आतांची भुरगीं म्हाका वळखत ना. ती चड मोबायला वळखता. म्हाजें नांव लोकमत. म्हाज्या बाबांची नांवां गोमंतक, तरुण भारत आनी नवीन टायम्स. आमी सद्दां सकाळी तुमगेर येता. जगभराच्यो खबरो तुमकां दिता. घरान घरान जर बड्डे आसलो जाल्यार हांगा पळय. ए काकी, खंय पळयतले तुज्या लग्नाचो बड्डेचो फोटो म्हाका आयला. गांवान गांवान जर जात्रा आसली जाल्यार वयर पळय. खेळाच्यो जर खबरो जाय जाल्यार हांगा पळय. बायलांच्या गोंयांत एक खुशखबर हा. साडयांचो, चपलांचो, चुडीदाराचो हे ताचे शेनवारा मोठो सेल आसतलो. ते जर पळोवपाक जाय जाल्यार हें पळय, हांगा पळय. तसो म्हाजो आनीकूय उपयोग आहा. तसो म्हाजो आनीकूय उपयोग आहा. हे दिवाळ्या गांवांत खूब गाडी जाल्या. थंय कापां, भजी, मिरसांग्यो घालपाक म्हाजोच उपयोग जाता. तुमकांय सांगता, वाचून जालो की असो सोडूं नाका. बेगा करा, आकाश दिवे करा, तरेकवार सामान करा. पूण प्लास्टिकाचो मात्तूय उपयोग करूं नाका. आमचें पर्यावरण बरें नितळ उरया. बरें, फाल्यां ते तुमगेर गांवच्यो गजाली घेवन. थँक्यू. Give it up for her. Ishani Naik. म्हणजे Thank you सारकें very much. पळयलां. आतांचे भुरगे आतां पेपराचे कोण पळयना न्हू. कितें पळयता? मोबायल पळयता आनी इंस्टाग्रामार आसता न्हू. सगळे जाणटी देखून इंस्टाग्रामार आसता आतां सद्या. All right, thank you, Ishani. Judges, we're moving on to participant number 10, making sure that it's written on your sheets. Daniel De Silva, coming in at 4 years old. असं या आयडी पळय बाबा. मॅडम तू माईक कशी कर. हय डन. या चल माडा चोड्या. यो यो माडा चोड्या तर चल. Give it up for the absolutely adorable Daniel De Silva at 4 years old. All right, judges, we're going back to participant number 1 because participant number 1 has joined us. So we're going back to J1 of the junior category. Anisha Parab. Gopar. Agul. One second. Can you just clear some parts for our judges to see? Thank you. स्टार्ट. कितने आदमी थे? दो आदमी. सुर के बच्चों वो दो थे और तुम तीन. फिर भी वापस आ गए खाली हाथ. क्या समझ कर आए थे कि सरदार बहुत खुश होगा क्या? शाबाशी देगा क्यों? धिक्कार है. रोज सबका कितना इनाम रखा है सरकार ने हम पर. सुना? पूरे 50,000. और इनाम इसलिए कि 50
अशें परत तुवें स्टार्टिंगाक म्हाका भियेला पूण ते टिश्यू इतले बरे भाशेन म्हणून भिलना आनी तुजी आवय तुजे वांगडा आख्खी डायलॉग म्हणटाली. All right, very quickly, we're going to ask all of our participants to please line up one more time for our judges to have a good look at you. In order, please. Very quickly. Begging. And post that, we're going to start the senior category. Seniors, please get ready. Yo, Sogya, begging here, yo. All right. Any call online? Any online, no, Junior? 1, 2, 3, 4. Everyone, take some pictures. Come on, quickly. Say cheese. Sogle barabar cheese. Murai. 1, 2, 3. Murai cheese. Hey, Forsan, cheese. That's it. All right. Can we give our junior participants a big round of applause, everybody? What an effort. Before we move on to our senior category, requesting all of the participants for the romantic